जिनी बदलो न्हू म्हणजे न्ही जुवां बाप्तिस्ता लागीं आयले वय मू जिनी बदलेल्या सो एक बायलो गुर्त जावन ताणें तांकां उदकाचो स्नान दिलो वय मू तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचो स्नान केदाळ जाता तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचो स्नान केदाळ जाता जुवां सवांजेल अवस्वरम 14 निवळ 15 कितें सांगता ऐका तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचो स्नान केदाळ जाता तुम्ही म्हजो मोग करतात जेजूचो मोग केल्ल्या वेळार म्हजे उपादेश ताचे पाळटल्यात उपादेशाचें उत्तर ताची खुशी आमी पाळिल्ल्या वेळार म्हळ्यार सतावरीन तुवें तांकां पवित्र कर आतां कितें आयकलें तुजें उतार सत देखून जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार ताजें उतार पाळचें आनी जितले आमी ताजें उतार पाळटा तितले आमी कितें जाता नितळ जाता पवित्र जाता जॉन 15:3 जुवां सवांजेला 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मरिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यार हांगा पोर जाली मात्र वय मू इनरिलींग रेटीड जाली मात वय मू आनी निमाण्या शिकोवण्यात हांवें कितें सांगलें जाणान गी हांगा रितीर केल्ल्याक तुमी 34 जाणांनी रितीर केल्या पूण हांगा सेवा दिताल्यांनी करूंक ना विनवणी करतल्यांनी कोणी करूंक ना हांगा सेवा दिवन सकला भायर गेल्ल्यांनी कोणी करूंक ना खाली तुमी मात केल्या वय मू तुमच्या घरच्यांनी करूं ना वाड्याच्यांनी करूं ना फिरगसगारांनी करूं ना तुमच्या सैऱ्यांदारांनी करूं ना केल्या तुमी मात केल्या देखून तांचें तें परिवर्तन तांची जिणी बदलूंक तुमी वचनाका तुमची जिणी बदलल्या तुमी पवित्र जाल्या ते तुमी नितळ जाल्या ते म्हणलें गरजेचें आज साबारपटी हांगासर आमी रितीर करता हांगासर देवाचें उतार आयकता ते उतार वचून घरच्यांक हांगा कोण येनातले आत पळय आयकनातले आत पळय कोणाक कांयच समजूंक ना तांकां वचून आमी सरी करता ना ती तशींच आसून दीत देखून पवित्र जावन जेजूची येवचें न्ही जेजूची आयिल्ल्या वरी पुरा पातकी जेजूची येवन कितें जाल्लें कोटका जेजूची येवन कितें जाल्लें पिड्याचो जेजूची येवन कितें जाल्लें सगळे मनीस वय म्हणून जेजू वळखल्या उपरांत ताका स्विकार केल्ल्या उपरांत तांची जिणी बदलली वय मरी मागदलेन केदाळ नितळ जाल्ली केदाळ पवित्र जाल्ली देखून पवित्र सभा म्हळ्यार म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक आणि सर्व सुवातांनी आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचे तांच्या आणि आमच्या धन्याचे नाव उलो मारतल्या सक्ता सांगाता आता जेजू सवे नितळ जावचें म्हळ्यार कोणाचें नांव उलो मारीचें आमी कोणाचें नांव खंय गेल्यार ते बरें ती वळ परत मातसो कोणाचें नांव उलो मारचें आणि सर्व सुवातांनी देखून हांवें हांगा तिके तुमकां घट्ट सांगलें रेकॉर्डिंग नाका बियान हांव साख दिता कोणी आयकोवचें नाका म्हणून नाका सर्व सुवातांनी आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचे तांच्या आणि आमच्या धन्याचे नाव उलो मारतल्या सक्ता सांगाता तांचो धनी कोण आतां तुमकां विकेक मेळटा न्ही उरल्या तो नियाळांत तुजो धनी मात न्ही जेजू तुजो समी मात्र न्ही जेजू ती वळखोंक ना देखून तांकां कळीत ना तितलेंच तान सोय धनी तो तान सोय समी तो तान सोय सोडवून धाडतो तान सोय देव तो देखून ते तांकां कळीत करच्या खातीर सर सुवातांनी तुवें आनी हांवें ताचें नांव तांच्या आणि आमच्या धन्याचे नाव उलो मारतल्या सक्ता सांगाता कितें जाता आपणास लोक जावं त्या धर्मात आमी ताजो लोक हांवें मानता तुवें मानताय हांवें सत मानता तुवें सत मानताय हांवें ओगळसिता तुवें ओगळसिताय तुवें वाखाणताय हांवें वाखाणता एका मनाचें सेवेंत स्तुती करच्यांत उतार आयकोवच्यांत उतार स्विकार करच्यांत मात न्ही हर एकांत एका मनाचें